देश का मैनेजमेंट जो है जब असेंबली कॉल किया जो मानने होते हैं उसके ऊपर ऑफिस में जाने की जरूरत उस टाइम पे
पुढे बस त्यांना माझी फाटी घेतात लोकांना बसून गावातली येते पुढे अजय मनोज उद्या सोडू काय राव ये लाव मम्मी आ गया दिनेश भाई पहिले सदस्य सांग तुम्ही आता ऑन द वे आता नेक्स्ट आझाद मैदान आहे किती प्लॅन आहा सिंपल प्लॅन आसा आमचो जो आमी डिमांड घातलेलो आसा तेका लागून आमी हांगा येयल्ले PCB डिपार्टमेंटान कालच्यान आमी बसलेले आमकां जो हक्क मेळपाक जाय आमचो रायट तो लँड रायट आमी म्हणटा तो रायट आमकां मेळोंक जाय मात तो मेळोंक ना आनी काल आमकां अशें एश्युरन्स दिल्लें की सांजे पर्यंत आमकां तेजो जो निकाल आसा तो मेळटलो बट सांजे पर्यंत आमकां मेळोंक ना वयल्यान आयज सकाळचे फुडें जेन्ना आमी रातभर रावले आनी सकाळी फुडें आमी पळयलें की विदावट एनी ऑर्डर म्हळ्यार ऑर्डर आसा म्हूण सांगली तेंचे हातीन तरी कांय ऑर्डर नासली पुलिसांनी आनी जो मामलेदार म्हटल्यार रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरान म्हाका हितूंतल्यान उखलून हाडलो आख्ख्या लोकांक उखलून हाडले झरेत हाडले आमकां एटॅक करपाचो प्रयास ह्या सरकारान केलो आनी आमचे जे जितले गांवकार आसा हे गांवकारांचेर जो एटॅक करपाचो जो आमचे ST भाव चडशे आसा बहुजन समाजाचे लोक आसा हेंचेर सगळ्यांचेर एटॅक करपाचो प्रयत्न ह्या सरकारान केलो हेचो आमी पूर्णपणान निशेध करता आनी ह्या निशेधान आमी ठरयल्लें आसा की जेन्ना पर्यंत आमकां न्याय मेळना जेन्ना पर्यंत आमचे डिमांड्स फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत हांव उपोशणार बसतलो ऑलरेडी मोदी हांवें डिक्लेअर केल्लें आनी तेकाच लागून हो जो आझादीचो प्रतीक आसा हो क्रांतीचो प्रतीक आसा आझाद मैदान हांगा खुबशे क्रांतीवीर येवन गेले तेंच्यांनी गोंया खातीर आहुती दिली सुटके झुजारी जाल्ले तेंच्यांनी आपले रगत बसून गेल्यार चलता मात आमी हे गोंय वाचयतले हो जो ध्येय धरलेलो तेंचोच आमी स्पिरीट घेवन तेंचोच जो जोश घेवन आमी फुडें वयतले आनी जेन्ना पर्यंत हे जे डिमांड आमी घातल्या ते फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत आमी उपेशनार रावतलो तशेंच आतां एक स्टेटमेंट
गोंयचो DCP मिनिस्टर दिता, मुखेलमंत्री ओगी आसा, खूब तरेचे स्टेटमेंट ताणें दिले. आमच्या गांवचेर जेन्ना अन्याय जाता, आमच्या म्हाज्या मतदारसंघाचेर जेन्ना अन्याय जाता, आमच्या गोंयकारांचेर जेन्ना अन्याय जाता, ही जबाबदारी म्हाजी जाता की बिंग अ लेजिस्लेटर हेजो आवाज काडचो, हें सांगचें. आयज अशें जाल्लें आसा कोण कितें सत्य सांगता तें आयकुपाक रेडी ना, दोळे धापून आपणाक जाय तें करपाक सोदता. आनी दादागिरीची भाशा जो उल्लेख आतां जाता, तुका दादागिरी जो हेच्या पयलू हो करून दाखोवंक सोदतालो, हेणेन आपणाच्या वडिलां कडेन वचून दादागिरी केल्ली आसा हें दिसून येता. आनी आयज हो दादागिरीची भाशा आमकां करून दाखयता. हांव एक सांगता, आमी हेंकां भिवपाचें ना. आमी तूं कितलोय बडायो मार, तूं कितलोय सांग हेंकां हाडटा तेंकां हाडटा, अशें करता तशें करता, जाय तेंकां घेवन यो, फरक पडना. जेन्ना आमी चिंतलेले आसा की गांवा खातीर आमी झुजतले, ह्या गांवा हे मातये खातीर, हे सातेरी देवी खातीर आमी जेन्ना झुजतले तेन्ना आमी खंयच्याच अर्थान फाटीं सरपाक येवंक ना. हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन, तो म्हणटा की आपणान फक्त रिक्वेस्ट करपाक लायिल्ली, ही रिक्वेस्ट ओडून हाडपाची, धुकलून हाडपाची, सकयल ओडून हाडपाची, झोरोवन हाडपाची, ही रिक्वेस्ट केल्ली कोणाच्या हेजेर, नंबर 2 हेजेर. तो मुखेलमंत्र्यान हेची क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा. हांव प्रेस भावां कडेन मागता, ह्या दोनूय मंत्र्यां कडेन, चीफ मिनिस्टरा कडेन, बिंग अ होम मिनिस्टर आनी हो DCP मिनिस्टर, हेंचे दोगांची क्लॅरिफिकेशन येवपाक जाय की बाबा तुमचें कितें आसा, लिगल टर्म्सान क्लॅरिफिकेशन दिया. तुम्ही अजून पर्यंत लिगल टर्म्सान उलयना, हेंकां हाडटलो तेंकां हाडटलो तें खबरी न्हू. लिगल टर्म्सान तुमचें क्लॅरिफिकेशन दिया. हे जे 39 हाडला तुम्ही, जितून तुम्ही आमचे दोंगर, शेतां, भाटां सगळीं सोंपोवंक सोदता, ऑर्चर्ड लँड, फॉरेस्ट लँड, नो डेव्हलपमेंट स्लोप, बफर झोन, हेरिटेज ट्रेल, हे तुम्ही जे सगळे सोंपोवंक सोदता, लिगल टर्म्सान खंयच्या कायद्यानुसार तुम्ही करता. जेन्ना तुमचोच कायदो सांगता की 25% वयर ग्रेडियंट आसा ना, ते आमी लँड यूज चेंज करूं शकना. आयज हें उलोवपाक हो रेडी ना, हो आपणाची मनमानी करपाक रेडी आसा, हो आपणाचे भाशणां व्हडली व्हडली दिवपाक रेडी आसा, पण खरें कितें सत्य आसा पळय तें उलोवपाक रेडी ना. देव जाणा, देवी जाणा, लोक जाणा, आयज सगळे धर्माचे लोक, सगळे गोंयकार, सगळे जातींचे लोक एकटे जावपाची गरज आसा. ही हुकुमशाही, ही दादागिरी जी चल्ल्या, ही दादागिरी बंद करपाची गरज आसा. आनी ही दादागिरी बंद करिना जाल्यार गोंयकारांक हे जगपाक दिवपाना. आमी आमची हावुती कशी कितें जावं, आमकां कितें जावं, आमी ओगी रावची ना, रावतले? आयज गांवकार इतलेच आसा आनी सगळे येतले. आनी ती दादागिरीची भाशा हांव पयलूच सांगता, दादागिरीची भाशा जी आसा ती बंद कर. जाल्यार मुखेलमंत्र्याक सांगता, तुमकां समज दिसता की आमी ओगी आसा म्हणून आमी आनी ओगी रावपाचे ना, आमी बरे भशेन शांतीकायेन हे आमचे उपोशणाचो आंदोलन जे आसा ते सुरवात करता. पण तुमकां दिसता की दादागिरी करून तुमी हे आसा, दादागिरीचे उलोवन दाखयता, पणजे येतले आनी खंय येतले, पणजे येवपाक जायना, सगळे वाटे आमचेच आसा, हे याद धरा. पणजे येवपाक जाय ना, सगळे वाटे आमचेच आसा, बांबोळे वचपाक जाय ना, सगळे वाटे आमचेच आसा, हे याद धरा. सावथाक आनी नॉर्थाक कनेक्ट करता तो जुवारी ब्रिज आमचो आसा, हेय याद धरा. सो ती दादागिरीची भाशा मरे आमचे कडेन उलोव नाका. हेच्या पयलू आमच्या वाठारांत कितलेशे क्रांतीचे वाव जाले, आवाज जालो, आनी हो गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा. सो तुजे कडेनूय मागता, तुका समज पेटोवपाक जाय नाल्यार तूं पेटोवपाक जाय जाल्यार आवाज कर, आनी तुका पेटोवपाक नाका नाल्यार ओगी बरो राव. आमी पासियेस काडून रावल्ले आसा आनी हो धरणा आंदोलन आमी पासियेसान धरला. हे जे उपोशणाचं आंदोलन आसा हो पासियेसान धरला. वेरेश तुमकां तुमचे प्रोटेस्टा बायल्यो सगळे जे काल भरले तेका विश्वजीत राणेन ब्लॅकमेलच म्हणले, कितें सांगपाक तुमकां? पळय हांवें हेच्या पयलूच सांगलें की सगळे बाबडे बारीक समाजाचे लोक जे कसून जगता, शेतां करपी लोक, म्हटल्यार अशें दिसून येता ह्या BJP सरकाराक ST समाज, OBC समाज, भंडारी समाज, बहुजन समाजाचे लोक हे तांकां लागना. तांकां ह्या व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी सामान्य गोंयकारांका लागना.
तांकां व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो बिल्डर लॉबी आसा, जे माफिया आसा, लँड डिलर्स आसा, हे हो सरकार चलयता. हे तर दिसता की ब्लॅकमेलर आमी समज आसा नाल्यार ते कोण? ते गोंयकारांक ब्लॅकमेल करता आयज. हे सगळे हे माफिया जे जमले आनी हो विश्वेश राणे आयज गोंयकारांक ब्लॅकमेल करता की आपूण इतलो हाडटलो तितलो हाडटलो, पोटल्यो व्हांवन थंय. हे कोणाक पोटल्यो दिल्या हांगा? तुमकां कोणाक कितें दिला? पयशे दिल्या? आयकया, हांगा पोटल्यो पावोवन हंगडे वाहिनीचे स्टाफ पावोवन तुमी व्हडली व्हडली शाणपणां सांगता पळय, आमकां सगळें खबर आसा. टायम येतको A to Z हिस्ट्री काडटले. तोंड आनी भायर काडूं नाका. खूब कितें खबर आसा. A to Z काडटले. सो पासियस पिड्यार करूं नाका प्लीज. आमी हांगा बसल्या, सुशेगाद बसल्या. हें आंदोलन जें आसा तें सुशेगाद जावनी, बरे भशेन जावनी. आनी लोकांकडे गोंयकारां कडेन मागता, हात जोडून विनवणी करता. तुमकां दिसता हें गोंय उरपाक जाय नाल्यार तुमी हांगा येवचे. तुमकां समज दिसना हें गोंय उरपाक नाका नाल्यार आसूं सोडून दिवया. हांव मेल्यार चलता पण सोडून दिया. दिसता नाल्यार तुमी मुद्दम हांगा येवचे आनी ह्या मुवमेंटाक, ह्या 39A विरुद्धान जो मुवमेंट आमी उबो केल्लो आसा, ह्या मुवमेंटान तुमी हांगा हाजीर रावचे. हांव तुषार गांवस पांय गांवचो. आयज तुमी जर तर कोणाक विचारीत गोंयभर पांय गांवांत कोण रावता, पांय गांवांत ट्रायबल लोक रावता, ST समाज रावता, जे हिस्ट्री आहा तेंच्यांनी ही जमीन घडयली. आमच्या जाणट्यांनी कश्ट करून रगत घेवन हे दोंगर सांबाळले, जागे सांबाळले, गांव सांबाळ्ळो. ट्रायबल लोक कोण? ट्रायबल लोक जे गोंयांत पयले येयले, कसे तुजी जमीन, ही जी मोड आहा ही मोड ट्रायबला खातीर आसली. आयज हो DCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे जे आमच्या पुर्वजांनी जमीन आमची सांबाळलेली, आयज तो काबार करपाक उठला. ही जमीन आमची माय भूंय श्री सातेरी देवी जिका आमी ह्या जमनीचो मान दिता, जमनीचो मान दिता, मातयेचो मान दिता. आयज तूं हातीक जे दोरे घालून भोंवता पळय, जे दोरे कातरून वयतले थोडेच्यान तुका दिसून येतले. पांयकार म्हणल्यार कोण? हे सातेरी देवी म्हणल्यार कोण? ही मूळ संस्थान जी सातेरी देवी आमच्या पांया गांवांत आहा पळय, ती कोण? तुका हे थोड्या दिसांनी तुज्या फॅमिलीक आनी तुज्या प्रत्येक परिवाराक ही दिसून येतली. हांवें हें आंदोलन सुरवात करचे पयलू श्री सातेरी देवीच्या पांया कडेन वचन दिल्लें, जो पर्यंत आमचे जे सर्वे नंबर चेंज ऑफ झोनाक जे काडला, फूल 84,000 जे एरिया आसा पळय ती चेंज ऑफ झोनाक काडला, तो पर्यंत ती फाटी घेयना पर्यंत, जो पर्यंत ती रिजेक्ट करना पर्यंत म्हाजो जीव सुद्दां गेल्यार हांव फाटी सरचें ना. आमच्या गांवच्या वांगडा रावतलो म्हणून. आयज आमदारा वांगडा हांवें सांगलेलें आहा, हांव उपाशी रावतलो, कांयच खावची ना, पिवची ना, उपोशण करतलो. म्हाजो जीव सुद्दां गेला जाल्यार हांव फाटी सरचें ना, जो पर्यंत तुमी हो नोटिफिकेशन फाटी घेयना तो पर्यंत. देव बरें. व्हडल्या आमदाराक ह्या विश्वजीत राणेन त्याच्या सांगण्यान एका भायर काडला, ओडून काडला, स्लेव्स तो ओडून काडला. ताका हेचे प्रायचित्त तो भोगतलो. तो म्हटल्यार ठाणेचो भाचो, हांव ठाणेचें चेडू, आमची कुल देवता थाण्या, पयलीर गिरो मंडळ गिरो आमचो देव. तो धरल्या वाचून रावचो ना, 60-70चो देव तो एक उलो मारलो पावता. आयज
आज लोकांक त्रास दिवपाक राजा जाल्या आनी प्रजेचे हाल करता. आमी आदी काणी आयकलेल्यो पूण ह्यो सत्य जालें आतां. ह्या भुरग्याक आमी 5 पटांनी हात लागना आनी आयज ताका ओडीत ओडीत हाडला. तेणी कांय लोकांचें लुकसाण करूंक ना. तो गोंया खातीर झडटा, लोकां खातीर झडटा. आयज तो आमच्या ठाण्या गांवांत सगळी जमीन तेणी हडप केल्ली आहा आनी आमकां म्हणटा हडप घेता, आमी पयशे घेता म्हणटा लोकां कडल्यान. आमी कोणा कडल्यान चाराणे घेवंक ना. आमी आसा तशी जगता. आमचे वयल्यान आमी मोडटा, गोंयाक लागून मोडटा. आमच्या ठाण्या गांवांत तेणी लोकांक ब्लॅकमेल केल्या आनी आपूण जिखून येता. आमी ते पावस पुरी करून केन्नाच दिवची ना. आमचो जीव आसा सर केन्नाच दिवची ना. आयज पर्यंत सोंसलें, गांवचो मनीस म्हणून सोंसलें, आतां आमी सोंसपाची ना. आनी हो त्या भाज्या सामान तेंचो तेजे तर अशें हाल नाल्यार आमचे कशें हाल जातले, बाकीच्या गोंयकारांचे कशें हाल करतलो. गोंयकारा कडेन एकूच मागणी, आतां जाता तितक्या बेगीन तुमी भायर सरात, तुमचे वयले संकट टाळा. नाजाल्यार तुमी अशेंच ओडीत ओडीत थंय रस्त्यार उडयतले आनी तुमची जिना आराम करतले. ते डबल इंजन टिबल इंजन 500 रुपयां खातीर तुमी बळी पडनाका. सांगता तें आयका आनी भायर सरा आनी आज ह्या आझाद मैदानार हजर जायात. देव बरें करूं. आज खरेंच दूख जाता कित्याक एक माय उस्तोरी बायल उलो मारता. जेन्ना उलो मारता आपल्या पोटान जेन्ना एक भुरगें आसता आनी तें सांगिल्ले ते भाशेन विरेशाक 5 बोट पासून तें लायलो केन्ना हें करूं ना. आनीक आज जोरी तर आमचे गोंयभर जोरी तर हें चोयल्यार ज्या पद्दतीन गोंयची रेप जाता, ज्या पद्दतीन हो सरकार हुकुमशाय दादागिरी ज्या पद्दतीन ह्या सरकाराची वाडत आसा, उणें जायना, वाडत आसा. कित्याक 33 आमदार थोडे घातकी पातकी देवाको उलयल्ले मनीस हे मनशांनी आज हो सरकार हाडून गोंयकाराचे हाल केलेले आसा. दूख जाता कित्याक जेन्ना आमी आमदार म्हणून पयलेच विधानसभेन गेले, आमचे कर्तव्य जाता आमी ऑपोजिशनान रावले, प्रश्न ह्या सरकाराक केलो, पूण ह्या सरकाराक कसलीच बुद्धी ना, फक्त करप्शन. हेंचो अजेंडा मिशन टोटल कमिशन. आज जेन्ना लोकांक तेंचे जागे प्रोटेक्ट करपाक जाय, लोक भायर सरता, मूळ गोंयकार भायर सरता आनी हो सरकार आज पुलिसांक घेवन आमदाराक स्टेप्साचे जरी तो व्हिडिओ चोयल्यार म्हाका दिसता हिस्ट्रीन केन्नाच ह्या पद्दतीन सरकारान ओ होम मिनिस्ट्रीन एक इलेक्टेड मेंबराक ड्रॅग करून स्टेप्सांतल्यान ड्रॅग करून सकला दोतरे उडयलो. आज जरी तो हें चोयल्यार भावदो भणिदो आनी गोंयकारा कडेन आनी पत्रकार माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां, इतले पाड ह्या सरकारान घातलेले आसा. हांकां फक्त जाय पयशे. हे पयशे मोडून आज स्टेटमेंट जरी तर आतां चोयल्यार लोकां मदें गोंयकारां मदें फूट घालपाचो प्रयत्न करतले. आमी हिंगा जे गांवांत पाड जाला, जे हे सेक्शन 39A हे रद्द करपाक जाय म्हणून आनीक TCPन जे पडे इलिगल सगळें चलता हे रद्द जावपाक जाय म्हणून आमी मुखार आसा. आमकां एक रायट आसा, डेमोक्रेटीक रायट आसा, आमचे संविधानान दिलोलो हक. पूण हुंय ना हुंय हो सरकार ज्या पद्दतीन हुकुमशाय दादागिरी करून ह्या पुलिसांक मुखार काडून आज लोकांक त्रास करपाक सोदता, ते म्हाका दिसता आज गोंयकारा कडेन हांव उलो मारता. कित्याक एक आमदाराक जरी तरी हें करपाक सोदता, मुखार तुमचे कितें करतले, हांकां बारीक लोकांचे पडोंक ना. गोंय सरकाराचे हें रीण वाडत आसा, म्हारगाय वाडत आसा, हांकां फक्त चोरपाक जाय.
वयता थिंगा चोरी चोयल्यार गोंयभर आज प्रोटेस्ट वाडत आसा. लोक भियेला, आपली भुरगीं, आपली नातू, तेंगेलो फ्युचर ज्या पद्दतीन आज एक वाड्यांनी, ज्या पद्दतीन उदकाचे हाल जाता लोकांक, साधारण 2 वरां पासून उदक मेळना. हो सरकार म्हणटालो संकल्प पत्रान 24/7 लोकांक उदक दितले, लोकांक जाय तसले डेव्हलपमेंट कोण दितले. पूण आज मूळ गोंयकार जावं आमचे ST भाव, OBC भाव आज मुखार सरलेले आसा. आनीक हांव गोंयकारा कडेन मागता, कित्याक दीस गव्हर्मेंट ओनली अंडरस्टँड द लँग्वेज ऑफ प्रोटेस्ट. ते बरेपणान तांकां सांगपाक, जे आमचे संविधानान आमकां हक दिलेला एक डायलॉग इनिशिएट करपाक, तांकां ते पळोवंक ना. ओनली प्रोटेस्ट एंड वी हॅव टू सॅक्रिफायस. आज ह्या पवित्र जाग्यार जेन्ना आमी आसा, ह्या सरकारान ज्या पद्दतीन गोंयची लूट मारलेली आसा, खास करून ज्या पद्दतीन उत्तर गोंय, दक्षिण गोंय वयता थिंगा कन्वर्जनां जालेली आहा. आनी कोणाक हेजो फायदो जाता? गोंयकारांक हेजो फायदो जायना. हेजो फायदो जाता फक्त हे भायले मनशांक. आनी आज जेन्ना बाब विरेशान म्हाका दिसता आज एक हंगर स्ट्रायक कशें अनाउन्स केलेले आसा. हांव मागता गोंयच्या सगळ्या लोकां मदें की आज तुमी, म्हाका दिसता थिंगा ती असेंब्ली स्वतारक्यान चलपाना. असेंब्ली हिंगा जावपा जाय. कितें जाय ते हिंगा जावपाक जाय. कित्याक हे जे असेंब्लीन जेन्ना आमी उलयता, ह्या सरकाराक पळोवंक ना. केसले जे पड अश्युरन्स आहा तांकां अश्युरन्स मेळना. सगळे आमदार जे पडे आहाय, जावं ऑपोजिशनाचे जावं रुलिंगाचे, हिंगच्यानू असेंब्ली जावपाक जाय. ही लोकांली सारकी असेंब्ली. हिंगा ह्या असेंब्लीन डिसिजन जावपाक जाय. हजारांनी लोक एकठांय जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता एक क्रांती जी आज विरेशान आनी मूळ गोंयकारान, खास करून चिंबेलचे लोक आनी सिरिदांवचे लोक जे तुमी पेटलेली आसा, ते म्हाका खात्री आहा की गोंयभर लोक हिंगा येतले आनी आमकां तेंको दितले, विरेशाक तेंको दितले की जी आमकां जे तेगेले डिमांड आहा. खास करून देर हॅज टू बी, आमचे चीफ जस्टिसानूय सांगलेले आसा की देर हॅज टू बी एंड टू दिस रेकलेस सेल ऑफ गोवा. वॉट इज हॅपनिंग इज जस्ट रेकलेस सेल ऑफ गोवा. गोवा इज बींग सोल्ड, गोवा इज बींग रेप्ड बाय दीस गव्हर्मेंट. आनी हे बंद जावपाक जाय. हे जरी तर आज बंद जालना जाल्यार मुखार गोंयकार मुट्ट्यान गोंयान उरपानाय. आमी सगळे ह्याच पद्दतीन आमी जे आमकां आमचे जावं आमची माय तेमी जे आमकां शिकयलेले आहा, जे बरे गूण आमकां दिलेले आहा टू प्रोटेस्ट. वी आर नॉट हियर बाय एनी वायलंट मेजर्स. आमी बरे भाशेन आमी ह्या जाग्यार आमी प्रोटेस्ट करता, विदेश प्रोटेस्ट करता, तेगेलो हक. हेच संस्कृती जी आमची गोंयची संस्कृती, जी आमची महात्मा गांधीन आमकां दिलेली आसा टू प्रोटेस्ट. आज हे पुलीस जावं पुर्तुगेजा टायमार पासून ह्या पद्दतीन जायनासले, पूण आज हे पुलीस आनी जब प्रमोद सावंत धरता है, पुलिस को आगे करता है. आनी हे पुलिसाचे हांव सांगपाक सोदता, पपेट जायना काय, पपेट जायना काय. तुमगेले काम जाता लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सारखे चोवपाक. इट इज शॉकिंग. हांवें केन्ना जरी तर मुगेले, हांवूय एक पॉलिटिकल फॅमिलींतल्यान येता, ह्या पद्दतीन ज्या पद्दतीन तेमी तेका मॅन हँडल केला, वी कंडेम इट. वी इमिजिएटली आस्क फॉर द सस्पेन्शन ऑफ ऑल दीज ऑफिसर्स दॅट वर इन्वॉल्व्ड इन डुईंग दिस टायप ऑफ एक्ट. आनी गोंयकारा कडेनूय मागता, आमी सगळे एकठांय जावन ह्या भ्रश्ट जुमला पार्टीक घरा धाडपाक. विरेशान जशें डिक्लेअर केला की तो ऑगस्ट स्ट्रायकार बसतलो म्हणून, आमी सगळ्या लोकांक परत एकदा अपील करता की तुमी सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन हांगा आमच्या आमदाराक सपोर्ट करपाक आझाद मैदानाचेर येवचें. आयज गोंयच्या फक्त ह्या पाळ्या गांवांत, सिन्ना गांवांतूच न्हू, प्रत्येक गांवांत मेगा प्रोजेक्टांचो इश्यू चल्ला. प्रत्येक कडेन लोक ग्रामसभेन वचून रेजोल्युशन्स घेता, कंप्लेंट्स करता, आंदोलन करता. आतां एवरी टायम हें आंदोलन आमी करपाक शकना आनी एवरी टायम आंदोलन करून गोंय उरपाचें ना.
कित्याक एक आंदोलन करता म्हटल्यार दुसरें चालू जाता, दुसरें करता तिसरें चालू जाला 5 वर्सां तर आंदोलनां ताका खंय तरी फूल स्टॉप पडपाक जाय. जशें प्रियोबान सांगलें की ही असेंब्ली हांगाच जावपाक जाय. ऑपोजिशन MLA जेन्ना 39A चे क्वेश्चन असेंब्लीक विचारता तेन्ना हांव विश्वजीत राणे लीव घेता, नाजाल्यार व्हडली भाशणां करता आनी बसता. आयज तेचो कितें तो सोक्ष मोक्ष आहा तो हांगाच जावपाक जाय, ह्या आझाद मैदानारूच जावपाक जाय. एक तर 39A उरतले, नाजाल्यार हो सरकार जर ताका दिसता की गोंय उरपाक जाय म्हणून जे भाशणांत ते उलयतात सरकार तुमच्या दारी आनी हें गोंय आनी तें गोंय विकसीत गोंय म्हणटा, जाल्यार पयलें म्हटल्यार 39A हे काबार जावपाक जाय. आनी आयज हांगा जे क्रांती सुरवात जाल्या म्हाका दिसता ही 100% हे 39A स्क्रॅप केल्या शिवाय 39A फक्त पाळ्या शिरगांवचेच न्हू तर बाकी आख्खे गोंयचो सेक्शनूच स्क्रॅप जाल्या शिवाय हांगाल्यान लोक उरपाचे नाय. म्हाका तरी दिसता लोकांनी सगळ्यांनी प्लीज येवचे, जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा तेंच्या कडेन मागता तुमी तुमच्या फॅमिलीक घेवन हांगा आतां आयज सॅटर्डे काम जाल्या उपरांत तुमी मुद्दाम हांगा येवचे, कित्याक आमचो आमदार आमच्या गोंयांक लागून आमकां लागून आमच्या फॅमिलीक लागून आयज तो उपोशणाचेर आसा. उपोशणाचेर बसला आतां तेणी डिक्लेअर केला, पूण लास्ट तो राती जेल आसतलो, ते राती जो जेल आहा पळय थंयच्यान तो उपाशी आहा, तो उपाशीच आहा. म्हणजे आतां ऑलमोस्ट 15 वरां तरी जावन गेल्ली आहा, तो उपाशी आहा ऑलरेडी. सो आतां परतो तो उपाशीच उरतलो. सो हे मातशें विचार करा की तो आपणाक लागून न्हू तर तुमकां लागून बसला. सो हात जोडून विनंती करता आझाद मैदानाचेर येवन आमच्या आमदाराक आनी ह्या मुवमेंटाक आनी ह्या लोकांक तेंको दिया. देव बरें करूं. आज सगळे गोंयच लोकांक आझाद मैदाना मूल माताय 39A हे जे ते झोन चेंजा नांवान कन्वर्जन कमेस केलो आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सींतूय बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सींत जावं तो कोलवा गांव, जावं बाणाले गांव, सुराले गांव, केडशे गांव, कुरमुणी गांव, वार्की गांव, सगळ्या कोणे न्हू जाल्यार कोणे जमीन आपल्यागेली 39A शेत जी आहा ती झोन चेंज केल्ली आहा. तेच भाशेन आख्ख्या सालसेतीक आनी आख्खे गोंयभर हें जाता आनी ते जाग्यांनी कोलवा प्रोटेस्ट चल्ली आहा, बाणाल प्रोटेस्ट चल्ली आहा, वार्क प्रोटेस्ट चल्ली आहा. जे जाग्यान लोक प्रोटेस्ट करता, जे शेतां दुरीग बांदताय आनी ते जाग्यान प्रोटेस्ट करता त्या लोकांनी सगळ्यांनी आज हिंग येवपा जाय. हो आमगे उल तुमकां धाकटे विलेजींनी ग्रुपांनी प्रोटेस्ट करताय हे 39Aचेर आज हिंग येवपा गरज आहा. सगळ्यांनी येवपा जाय. जे कोणाको रातीको रावो जाता ते रातीकोडे रावपाचो पुरमेंत कोण घेवन येवपाचो, जे कोणाको सायन्सा येवन आपल्यागे टायम दिवपाचो येवपाचो. हाल संडे जे कोणाच्यान दिसभर रावो जाता तेणे येवपा जाय, पूण लोकांना आज भायर सरो लागपा जाय. कित्याक दीस इज गोइंग टू कंटिन्यू. हे जे झूज जे आहा ते झूज कंटिन्यू उरतले आनी कंटिन्यू उरतो जाल्यार आमी विलेज वायज विलेज प्लॅन करून आमी हिंग येवपा प्लॅन करपाचो, हिंग बसपाक गरज आहा. आनी जेन्ना हो ग्राउंड भोंवतलो, हे आझाद मैदान भोंवतले तेन्ना हे सरकाराक कळोन येतले की गोंयकार आज युनायट जाता. जे भाशेन आज सगळे ऑपोजिशन युनायट जाताय. उरलाय ते आमगे विजय बाबा उल माताव, एल्टन उरलो एल्टनाकूय उल माता, बाब कालुसाकूय उल माता आनी क्रुजूय वाटेरा क्रुजाकूय उल माता. आम सगळे हिंग 7 जण ऑपोजिशन रावपा जाय. 7 जाणां हे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकां मूल मारपा जाय आनी लोकांनी हिंग येवपा जाय. आनी हे 39A जी लोकांनी शेत आपल्यागे घायलो हांवें कन्वर्जनाक, जे झोन चेंजाक घायलो हे आमी परत रिवर्ट करपा जाय. हे परत ही सगळीं भाटां आमी सगळीं बॅक टू पयलो भाशेन आहलो ते भाशेन आमी हाडपा जाय. आनी हे कोत्तो जाल्यार लोकांनी येवपा गरज आहा, लोकांनी युनिटी दाखोवपा गरज आहा. आनी हे युनिटीचेरीच आमी हे झूज गोंयकारांक गेले आमी जिखपा शकताय. आनी हे जिखतले जाल्यार लोकांगेलो आमकां सगळ्यांक एकवट जायो. वी नीड टू युनायट अँड दीस इज अ कॉल फॉर गोवा अँड गोवन्स एट लार्ज. भायर सरया, एकठांय रावया आनी हे सरकारा आमी हे फाट घेवपा आमी तांकां फोर्स करून हे तेंगे हातींतल्यान काडून परत आमगे जमीन आमी वाचोवया. एक लास्ट आतां हांवें एक पोस्ट पळयलो विश्वजीत राण्याचो आनी तेणेन एक बायट दिल्ली आसा की आपणाक खबर नासलें आपूण खंय सावड्डे खंय तरी कार्यक्रमाक आसलो म्हणून. आनी तेका हांवें सकाळीं पासून फोन मारलेलो, तेणें फोन कट केले. थंय आमचे सगळे आसले तेंच्या फुडल्यान फोन मारलेलो. मदीं एक फोन घेतलो तेणेन आनी तेन्ना म्हणपाक लागलो म्हाका कितें आपूण मिटिंगेक आसा.
आपण आतां उलोवंक शकना आपण डायरेक्ट कट केलो फोन आनी रुडली असो बिहेव केलो तरी पूण निर्लज जावन हांवें तरी पूण गांवा खातीर परत फोन मारलो आमच्या लोकां खातीर परत फोन मारले विचारपाक बाबा कितें जालां तेणें फोन घेवना परत परत कट करपाक लागलो परत म्हणजे फोन घेयना ते बरो आसा परत फोन मारप तरी आसता तो फोनूय मारूं आनी तो आतां म्हणटा की आपणाक कांयच खबर ना हें कितें घडलां कितें जालां आतां हो मिनिस्टर कसलो खंयचो मिनिस्टर कसो म्हणजे गजनी म्हणटा पळय गजनी कसो गजनी जाला कांयच खबर ना म्हणटा आतां हेजे थोडे वगत पयलू भलती स्टेटमेंट दितालो आनी आतां म्हणटा आपणाक कांयच खबर ना आपूण हें हाडटलो आपूण तें करतलो असो करतलो तसो करतलो ब्लॅकमेलर आतां कांयच खबर ना हो स्टेटमेंट जो आतां तेणें केला तितून आनीक तो म्हणटा की ऑफिसाचो डेकोरम जो आसा तो मेंटेन करपाक जाय आमी एक हें केलां धोरण धरलां सरकारान ह्या बीजेपी सरकारान धोरण धरलां की ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन करपाक जाय हांव ह्या विश्वजीत राण्याक विचारपाक सोदतां तुमचे जे ऑफिसर्स आसा तुमचे जे इंजिनियर आसा तुमचे जे स्टाफ आसा तेंच्यांनी कितलो रे डेकोरम मेंटेन केलो कितलो हे गोंय राखपाक आनी हे गोंयच्यो जो सारके सर्वे करपाक लागून तुमी कितलो मेंटेन केलो तुमी आमकां सांगता डेकोरम मेंटेन करपाक जाय आमी कितें केलें आमी वचून आमचे प्रश्न मांडले गांवकारांनी आपले प्रश्न त्या ऑफिसान मांडले हितून कसलो डेकोरम तुमचो हानिकारक जालो सरकार तुमच्या दारी तुमी दरबार भरयता जी दरबारा कित्याक लागून आसता आनी जेन्ना आमी तुमच्या दारी वयता प्रशासनाच्या दारी आमी जेन्ना वयता तेन्ना तुमी आमकां म्हणटा की डेकोरम मेंटेन करपाक जाय हितून इतलेंच कळटा की हो सरकार जो आसा हो सरकार आमकां लागून ना बारीक समाजाच्या लोकांक लागून ना आनी जो विश्वजीत राणे म्हणून सांगता मातसो तुका कांयच खबर ना न्हू नाल्यार कितें तुवें टॅबलेटी बीन घेवपाच ना घे कित्याक तुका म्हाका दिसता याद उरना तो गजनीक बीन याद उरनासलो पळय तशें तुका याद उरना टॅबलेटी कितें तुवें मिस जाले आसतले चुकले आसतले घेवपाच्यो तूं आतां येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो आयज सगळे हांगा पावले तूं म्हणटा कांयच आपणाक खबर ना कितें जालें तें हरशीं तूं बरो फोन मारता मरे सगळ्यांक डप्रोपी टाप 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 करून तुजे PA फोन मारता आनी कोण फोन मारता चालूच आसता मरे धपक्याक आनी आतां तूं म्हणटा आपणाक कांयच खबर ना सो हितून इतलें कळटा की हे मुद्दम मेळोन करता मुखेलमंत्र्यान हे डायरेक्शन दिलें ऑन द सेईंग ऑफ नंबर 2 विश्वजीत राणे आनी आतां तो कशे तरेन हे स्टेटमेंटां काडटा ही म्हाका दिसता तेणें क्लियरिफिकेशन सारकी दिवपाक जाय आसली आपलो कलीग म्हणटा अरे कलीग नाल्यार तुवें येवंक जाय आसलो तुजे डिपार्टमेंट तुका कोण हाडयतालो येवपाक तूं बिजी आसलो खंय कसली मिटींग घेवपाक बिजी आसलो जेन्ना गांवचे लोक तूं फक्त 70रीचो जावं वाळपयचो आमदार न्हू तूं आख्या गोंयचो DCP मिनिस्टर आसा तूं फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा तूं अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा तूं हेल्थ मिनिस्टर आसा तूं इतली मिनिस्ट्री पोर्टफोलिओ होल्ड करता तुवें ती जबाबदारी करपाक घेवपाक जाय आनी म्हाका अधिकार बिंग अ लेजिस्लेटर म्हाका अधिकार आसा तुका फोन मारून विचारपाक हांव म्हाज्या पर्सनल कामाक लागून तुका फोन मारूं ना हांवें लोकांचे जे विशय आसा ते उलोवपाक लागून तुका फोन मारलो आनी तसोच हांवें मुखेलमंत्र्याकूय फोन मारलो सो हे सिंपल आसा की जाणून बुजून आपूण तोमी न्हवेत हे नाटक आसा हे उतर आमी उपचार यूज करता तोमी न्हवेत म्हणटा पळय तसल्यो गजाल ह्या विश्वजीत राणे कडेन जाल्या सो मातसो तुजो कितें आसा तुका याद उरना कितें ना हें मातशें तुवें चॅकअप करचो हांवें मातसो म्हाजोय प्रेशर कितें आसा तो चॅक केला ओके आसा खंय सो तुवें तुजोय मातसो चॅक करचो विरेश बाब तुवें म्हणलें आतां विश्वजीत राणेन स्टेटमेंट केला ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन करचो ज्या पद्दतीन तो GMCक कॅज्युअलिटी वचून जो रुद्रेश डॉक्टरा कडेन वागलो ते कसलो डेकोरम तो तेच सांगता आयज हे मिनिस्टर जे आसा ते आपणाक जाय तशी मनमानी करता स्पेसिफिकली विश्वजीत राणे आपणाक जाय तशी मनमानी करता तो डॉक्टरांक तापयता कोणाक काडून उडयता कोणाक सस्पेंड करता FDN खंय कोणाक सस्पेंड केलो कसल्या कारणाक लागून भलत्याच कारणाक लागून ते सगळे काडुया आमकां सगळी हिस्ट्री जॉग्राफी सगळी खबर आसा तुका समज जाय न्हू आयज ह्या दीस आतां कितले दीस उरतले हांव खबर ना एसेंब्लीक पावतलोय खबर ना हांव सगळ्यांक मागता येवचे हांगा कितें कितें कुंडली आसा विश्वजीत राण्याची ह्या हांगाच एक्सपोज करया बसून आमकां तो तरी जातलो एसेंब्ली हांगाच चलोवया ही एसेंब्ली आसा कशें युरी बाबान सांगलें की एसेंब्लीक आमकां भायर मारता आमी जेन्ना सत्य उलयता तेन्ना
हे लोकांची असेंब्ली ह्या आझाद मैदानाचेर बरोवया. ही लोकांची असेंब्ली जे आमी प्रत्येक वेळा म्हणटाले जाणटे आमचे झाडाच्या मुळा पोंदाक रावन डिसिजन घेताले, पेडा पोंदाक रावन डिसिजन घेताले. असली डिसिजन आतां हांगा घेवपाची गरज आसा. हे डेकोरम न्हू, हे ऑफिस जे आसा म्हणटा पळय हे ऑफिस दिल्लीकारांचें जालां, हे गोंयकारांचें रोखना. आनी उरलेले न्हू ना तूं धांवन येतलो आसलो की बाबा हय हेंचो कितें तरी प्रश्न आसा आमी जाणून घेतलो आसलो. ती तुजी CTP आसा ती पावोन गेली. कित्याक गेली? तुवें डेकोरम मेंटेन केलो? कितें सांगलां? जेन्ना कोण आसा सर्विंग द नेशन म्हणटा तुमी, कसलें सर्विंग द नेशन? नेशनाचे जेन्ना लोक येता तेन्ना तांकां सर्व करपाचें आसता. जेन्ना प्रायव्हेट सेक्टरान वचून कोणी कस्टमर येयलो त्या कस्टमराक सोडीन आसता वचना कोण. आतां तुमी आमी एज अ कस्टमर आमी येयले, आमी एज अ वोटर म्हणून येयले तेन्ना तुमी आमकां सोडून गेले मरे सगळे. सो हे डेकोरम कितें कोणान हें केलां पळय मातशें तेजेर इन्क्वायरी हेणें विश्वजीत राणे आनी सियामान घेवपाक जाय. कंटिन्यू लोकांक पाठलेच आसता रे पळोवपाक. सगळ्यांक देव बरो दीस उलयता. आयज खूब दूख भोगली आमच्या MLA पळोवन. आयज कशे तरेन ताका तेणी ट्रीट केला पळय तो. काल तो आतां आमी काल सांग थंयसर आहा. तो म्हणटा राणे आपल्याक कांयच खबर ना. सो स्टाफ सगळो तेजो. तो रे भाशेन ताका ट्रीट केला ते भाशेन त्या चोरांक रेप करतात तांकां कोण ना. तेंचें तोंड दाखोवन ते तांकां पुलीस स्टेशनार वतात. आनी बरे मनीस वत आमच्या लोकां खातीर तो वावुरता. इतलो बरो आमकां आमदार मेवला. इतलो बरो आमदाराक तो हे भाशेन ट्रीट करता. ही कितली आमकां लॉस हे डिपार्टमेंटाच्या 39 अमेंडमेंट सेक्शन कितले फाटी हो आमचो आमदार जावं ऑपोजिशनाचो जावं मनोज बाबान कितले फाटी ह्या लोकांक बॉब मारली. तुमचो तावो उबारात, तुमी जागृत जायात. हो अमेंडमेंट येयत जाल्यार आमचें आख्खेंच गोंय एक काबार जातलें म्हणून कितले आदी लोकांक तेणी शिडकायले कोणेच कानार धरूंक ना. आनी आज ते बाबडे ऑपोजिशन रावन ते तुमी हांसकून तुमच्या दोळ्यांनी पळयतात एसेंब्लीन कितें घडटा तें. एक तांकां उतर उलोवंक दिना. सो आयज हांव उपकार करून मागता हे गोंयच्या लोकां खातीर आमकां तर आमचें गोंय पळोवंक जाय वो आमकां सांबाळूंक जाय जाल्यार इल्लो तरी आमी आमच्या भुरग्याचें हे भुरगे आमचे बसलेची कालकूत करुया. आमी ताच्यो मांयो इतली दूख भोगतात आमच्या भुरग्यांचे आमचे पासत हे ते भोगतात. सगल्यांक गोंयकारांक हांव उलो मागता तुमी सगल्यांनी तुमची सगळीं कामां फाटीं दवरून आयज हांगासर येवची गरज आसा. सगल्यांक देव बरें करूं. नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. आज गोंयान कितें चल्लां हे 39A हो TCP जो सेक्शन हाडला एक्ट हाडला हो गोंयकारांक फुडें काडपाक हाडला काय गोंयकारांक फोंडां घालून हाडला हो विचार करपाक जाय. कारण गोंयान व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डींग बांदून त्यो 90 लाख जावं 1 कोटी 1.5 कोटी गोंयकार कापसतात असं काय कितें. आयज गोंयचो निसर्ग पाड घालून गोंयचे दोंगर पाड घालून गोंयान कितें करपाक सोदला हे सरकारान. सो गोंयकारांनी आज विचार करपाक जाय. आनी खास करून गोंयान जे ट्रायबल लोकां कडेन जे जमनी आसा जे जमनी पयलीं तेंच्यांनी आमी जे बहुजन समाजाचे लोक आसा जावं ट्रायबल लोक आसा हेंच्यांनी दोंगर सगळे सांबाळून दवरलेले. पूण आज सगळे दोंगर हे सरकार येयल्यात ते सगळे दोंगर सगळे पाड घातलेले आसा. आनी हे जे भायले लोक येतात जे गोंयान हो इन्फ्लक्स वाडला हे गोंयचे मोगान येना हे गोंयचे पाड घालपाक येता. हे आमी गोंयकारांनी सगळे तरी विचार करपाक जाय. आनी कारण आज जो विरेश बाबाक आमगेलो जो हॅरासमेंट जाला जो पुलिसा कडल्यान जो विरेशाक एकट्याक न्हू हो इन्सल्ट सगळे गोंयकाराचो इन्सल्ट आसा. हे गोंयकाराचे जे ट्रायबल लोक आसा गोंयभरान
तेंच्यांनी आज विचार करपाक जाय. गोंय बरें म्हणल्यार जे काणकोण पर्यंत सांगेर जे केप्यां जावं बाकी सावड्ड्या हे सुद्दां ट्रायबल लोक आसा तेंच्यांनी आज विचार करपाक जाय. जो विरेश करता कोणा खातीर करता? जे पाळेकारा खातीर करता काय चिमलकारा खातीर करता काय सगळे गोंयकारा खातीर करता जावं काय आमचे बहुजन समाजाचे जे ट्रायबल लोक आसा उपेक्षीत आसा जे आज पर्यंत जे गोंय स्वतंत्र जाले उपरांत सुद्दां खंय तरी आज आपले स्वतंत्र रोजी रोटी 2 दिसांचे जेवण सुद्दां कमोवपाक तांकां खंय तरी मेळना. पूण ह्या लोकांचेरूच अन्याय जाता जावं बहुजन समाजाचेरूच अन्याय जाता गोंयच्या हे कितें म्हणून चलना. आणि जे आमचे जे ट्रायबल लिडर आसा ते ट्रायबल लिडर म्हटले जाल्यार 4 आमदार आसा. जो ट्रायबल मिनिस्टर आसा रमेश तलवडकर जो तेणी कमिटमेंट दिल्लो 15 दिसांनी तांकां एसटी कमिशनर दिता म्हणून सांगलेलो. जे ट्रायबल लोकांक एसटी कमिशनर दिता सांगलेलो तो न्याय दिवपी मनीस तो 15 दीस जाले जाल्यार तो ट्रायबल कमिशनर खंय गेलो? एसटी कमिशन तुम्ही 2012 हाडले डिमांड करून हाडले आणि थोडेच डिमांड करून घेतले तुम्ही जाल्यार ते दिले ते सुद्दां इम्प्लिमेंट करपाक तुमकां टायम ना काय कितें काय बुद्धी ना जाल्यार गोंयांत कितें चलना? जर ट्रायबलाचोच घात घेवपाक तुम्ही ट्रायबल MLA जाल्या ट्रायबल मिनिस्टर तुम्ही तेकाच लागून जाल्या फक्त पदां भोगपाक आनी खुर्चेचो मोग भोगपाक आनी पयशे गावपाकूच जाल्या. हो विचार करपाक जाय. तो ट्रायबल लोक जे आसात हे तुमकां शिक्षा जावं तुमकां खंयची तुमची स्टेज आसा ती दाखोवपाक फाटीं फुडें रावपाना. आनी हांव मागता ट्रायबल लोकां कडेन जर तुम्ही डिमांड करून जर थोडीच तुम्ही कितें दिलां एसटी कमिशन दिलां जावं एसटी कॉर्पोरेशन दिलां हे 2 डिमांड दिल्या जावं जे बाकीचे ट्रायबल रिजर्वेशन आसा तेवूय तुम्ही मागोन घे म्हणटा रस्त्यार येवन घे म्हणटा. तुमचे कडेन भीक मागना. तुम्ही कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा जे कॉन्स्टिट्युशनल रायटा प्रमाणे जे 12 डिमांड मागल्या ते तुम्ही दिवपाक जाय. तुमचे कडेन सरकार चलोवंक जायना जावं तुमचे 4 MLA आसा सध्याचे आनी 4 जातले ते तुम्ही असं तेच तुम्ही फुडें सारखे फॉलो करूं शकना जाल्यार तुमची जी लायकी आसा ती तुम्ही दाखोवन दिल्ली आसा. सो हांव मागता गोंयभर ट्रायबल लोकां कडेन जे कमिशनर सुद्दां जातलो तो लोकांक न्याय दिवपाक जाय सारको जाय. आज खंय फायल टेबलार पडलेली आसा ट्रायबल कमिशन जे डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटान फायल पेंडींग आसा. पेंडींग कोणाक? आज तुम्ही जर तो नेक्स्ट डेट तुम्ही तो अपॉइंट करू शकना जाल्यार कितें फायदो? 15 दीस जाले तुम्ही दिता म्हटलेले विदीन 15 डेज तुम्ही असेंब्लीन उतर दिल्ले तो असेंब्लीचे उतर तुमकां पाळूंक कळना जाल्यार कितें चलना? ट्रायबल लोक वयतले खंय? आनी जे बसता सुद्दां ते कमिशनर आसा तेंच्यांनी लोकांक न्याय दिवपाक जाय. तुमचे जे MLA आसा जावं तुमचे कोण लेमडे आसा तांकां लागून ते कदेल घेवन बसनाका. आज गरज आसा जे ट्रायबल लोकांक न्याय दिवपाक. आज हे पाळेकार फाल्यां बेतोडेकार जाले त्याचे पयलीं मेळवलेकार जाले सांगेकार जाले रिवणकार जाले. वचत थंय तुम्ही गोंयकारांचे जे ट्रायबल लोक आसा तांकांच फोंडा घालपाचे जी त्यांची रोजी रोटी आसा तीच काबार करपाची. भलेही त्यांचे कडेन डॉक्युमेंट ना कशें त्यांचे अनाडपणाचो तुम्ही फायदो घेतला. हेचे पयलीं जे सरकार जालां जावं पयलीं तुमी कोण कोण येयल्या गोंयान तेंच्यांनी जो ट्रायबल लोकांचो सामको फायदो घेतला. आज त्यांचे कडेन त्यांचे भुरगे शिकलेले आसा भुरग्यांनी आज विचार केल्लो आसा आनी विरेश सारके बाबाचो आमदार आसा जावं युरीबाब सारको आसा बाब वेंजी आसा असले जर धडाडीचे आमदार जर मेळ्ळे आमचे गोंय परत येवपाक टायम लागपाना. आनी हांव मागतो सगळे गोंयकारां कडेन आज विचार करात. हो तो मागेलो तुगेलो असले हे लेमडे कोण आसा पळय तांकां निवडून दिवं नाका. आज गोंय सांबाळटले तांकांच तुमी निवडून दिया आनी गोंय आमचे परत हाडात. इतल्याच आयचे कडेन सांगता. देव बरें करूं. आमकां नाका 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 आमचो गांव आमचे दोंगर आमची शेतां आमची भाटां आमचें उदक आमचे दायज आमचो फुडार आमची जनावरां आमची झाडां आमचें उदक आमचे दोंगर आमची शेतां आमची भाटां आमचे दायज आमचो फुडार आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका विश्वजीत राणे आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका विश्वजीत राणे आमकां नाका. सुनील बा आज विरेश बोरकाराक
जो एक निवडून आयिल्लो लोकप्रतिनिधी आसा आनी ताजे मतदारसंघातल्या लोकांनी ताका निवडून दिला की आपल्या मतदारसंघातल्या लोकांचे प्रश्न हे घेवन ताणें फुडें वचचो आनी लोकहितान काम करचें म्हणून. आनी जो आज ताजे मतदारसंघातल्या गांवचो विशय आसलो आनी तो विशय एक सिरियस विशय जावन आसलो लँड कन्वर्शन 39A अंडर. तो विशय घेवन जेन्ना तो सरकारी दरबारान गेलो, TCP खात्यान गेलो, तेन्ना ताका कसो मेन हँडल केला, ताका कसो भरकटय धाडला तें आमी पळयलां. पुलीस लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन, क्रायम कंट्रोल करपाक कशें फेल जाल्या तें आमी पळयलां. कशें गोंयांत सिरियस क्रायम, गँग वॉर्स, गन फायट्स, फायरिंग्स, रॉबरीज, डॅकॉयटीज फाटल्या दिसांनी जाल्या हे आमी हालींच्या काळान पळयलां. आनी पणजे पुलीस स्टेशनाच्या हद्दीन सुद्दां भर ते दोनापावल दाखो पडलो, लाखांनी रुपया व्हेले, परत आनी डॅकॉयटी जाल्या, ते अजून मनीस सापडना. पुलीस कशें फेल जाल्या तें सगळ्या गोंयकारांनी पळयलां. अशे परिस्थितींत आज निवडून आयिल्ल्या आमदाराक, लोकप्रतिनिधीक जेन्ना एक क्रिमिनल कसो ओडून व्हरता, तो म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासाचो एक सारको काळो दीस. हो विशय सांत मतदारसंघा पुरतो सुरू जाल्लो विशय आसलो 39A अंडर कन्वर्शन, लँड कन्वर्शन, जें गोंय स्वतंत्र जाल्ल्या पासून आतां जितलें लँड कन्वर्शन जावं नासलें तितलें विश्वजीत राणे TCP मिनिस्टर जावन ताणें आपल्या कार्यकाळान केला. आनी हे लँड कन्वर्जना खातीर आज गोंयकारांची सबंद अस्तित्व धोक्यान आसा आनी तांचे अस्तित्वाचेर हो व्हडलो प्रश्नचिन्ह निर्माण जाला. आज विरेश बोरकारान सांगला आनी ताणें आपले डिमांड्स घेवन जो हंगर स्ट्रायक सुरू केला ताका तेंको दिवपाक आमी हांगा आयल्या. आनी गोंयकारांक हात जोडून विनंती करता, सगळे राजकीय पक्षाच्या लोकांक विनंती करता आनी BJPच्या लोकांक विनंती करता की तुमची चमचेगिरी आनी ताका बटरिंग आसा पळय करपाचें तें बंद करा. तुमचे शेजराक पळया कितें चल्लां तें, गोंयची आज परिस्थिती कितें निर्माण जाल्या ती. आज हे लोक हांगा जे आसा, लोक जे हांगा बसल्या ते आपल्या स्वार्था खातीर, आपल्या फायद्या खातीर बसून ना. आज विरेशाची आई जेन्ना उलयली हांव तिका पळयतालो, म्हाका खूब वायट दिसलें. एक जाणटी मनीस जेन्ना ती उलयता आसतना तिजे उतरां तिजी भायर सारकी सुटनासली, तिच्या दोळ्यान दुकां आसलीं. आज मूळ गोंयकारांक हे सरकार दोळ्यान दुकां हाडटा, सरकार तुमच्या दारी म्हणटा आनी लोक आयिल्ल्या दिसा रस्त्यार बसचे पडटा. मूळ गोंयकारांक प्रोटेस्ट करचो पडटा, कित्याक मूळ गोंयकारांक कसलोच न्याय ना आनी न्याय मेळपाची अपेक्षाय ना आनी कांयच थंय न्याय म्हणटा तो शब्दाक हे सरकारान, डबल इंजिनाच्या सरकारान जागो ना. जाल्यार म्हाका दिसता हो जो विशय आतां सांत मतदारसंघा पुरतो मर्यादीत उरूंक ना. हो 39A अंडर जी लँड कन्वर्शनां चल्ल्या, आमी पयला बेतोडा प्रोजेक्ट हाडप, लोकांच्या माथ्यार मारप, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवप ना, ग्रामपंचायतीक कॉन्फिडन्सान घेवप ना, ग्राम सभेन डिस्कशन करप ना. मिराबागचे लोक आज रस्त्यार आसात, ते प्रोटेस्ट करतात. चिमलकार पयर म्हयनोभर प्रोटेस्ट करचो पडलो, प्रोजेक्ट हाडप, माथ्यार मारप. फाटले आतां थिवी लोकांचो प्रोटेस्ट, कसली परूल युनिवर्सिटी म्हणून कसली आनी खंयची युनिवर्सिटी, ह्यो युनिवर्सिटी कसल्यो, पयर दिल्ली AI समीट आसली, ग्लोबल इव्हेंट, जी जगभरातले बिझनस टायकून्स, पॉलिटिकल लिडर आसले, थंय चायनाचो आनी कोरियाचो प्रोडक्ट रोबोट जे आसले ते गलगोटिया म्हणून युनिवर्सिटीन आपले म्हणून दाखयले. आमच्या देशाची दशा सबंद जगभर काडली. असल्यो गलगोटे युनिवर्सिटी, असल्यो फ्रॉड युनिवर्सिटींक लाखांनी स्क्वेअर मीटर जमनी दिता. विश्वजीत राणेन किंवा प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जो आसा, जर जमनी प्रोजेक्टांक दिवपाक जाय, तुम्ही ज्यो नागोन, लुटून, चोरून पयशे केल्या आनी ज्यो जमनी घेतल्या त्यो ह्या प्रोजेक्टांक दिया. गोर गरिबाच्यो जमनी, कोमनीदाच्यो जमनी, डॉक्युमेंट नासता खूब जाणां कडेन. बेजीक कितें आसता ते थंय जमीन कसतात, कितें करता, तांकां थंय न्याय दिवचे सांडून हाडप आनी सेंट्रल प्रोजेक्ट मारप आनी मेगा प्रोजेक्ट हाडप. प्रोजेक्ट कसले? रेजिडेन्शियल प्रोजेक्ट. ते रेजिडेन्शियल प्रोजेक्टाचे फ्लॅट 2 कोटी, 2.5 कोटी, 3 कोटी, 3.5 कोटीचे फ्लॅट गोंयकार घेवपाक शकतले? हो प्रश्नाचे तुमी स्वताक प्रश्न करा. BJPच्या सपोर्टरांनी स्वताक प्रश्न करपाची गरज आसा की हे फ्लॅट 2.5-3 कोटीचे आमी घेवपाक शकता काय म्हणून. शकचे ना तुमी घेवपाक. कित्याक जे दिल्लीकार आज आनी नॉर्थ इंडियेच्या जे भागांत सिवियर पॉल्युशन चल्लां, आमी सुद्दां मिटिंगो कितें आसल्यो जाल्यार एक एकदां दिल्ली वचपाक अवॉयड करता, कित्याक नाकान असो पावडर वता.
थंय श्वास घेवपाक जायना. थंय भुकंपाचो धोको आसा आनी मोठ्या प्रमाणान ते लोक येवन हांगा मायग्रेट जावपाचे तयारेन आसा. आतां जर आमी हॉस्पिटलांची आमच्या परिस्थिती पळयत, मेडिकल कॉलेजी सारक्या, गोंयकारांक थंय अपॉयंटमेंट घेवपाक चान्सूच ना. तुका ते येतान 4 न्हिदता थंय, आमी गोंयकार न्हिदतले वचून फातोडेर. उदक पिवपाचें आतां एप्रील हो मार्च लागतलो, उदकाचे प्रॉब्लेम सुरू जातले. 2000, 2500, 3000 रुपया टँकर विकतो घेवचो पडटा. हांव व्हडले पॉलिटिकल प्रॉब्लेमां सांगना, सादे मनशाची प्रॉब्लेमां सांगता जी प्रत्येक गोंयकाराक जाता. आतां म्हाका खबर ना बीजेपीचे सपोर्टर बी उदक पिनासतना बी जगतात काय म्हणून, कित्याक तो मोदी खंय अमित शाह सांगतालो बीजेपीची मिटींग आसली तेन्ना 3 दीस बाथरुमान वचूंक ना म्हणून. आमकां बाबा जाय पडटा, बाथरूम जाय पडटा, उदक जाय पडटा. जाल्यार गोंयकारांक जर 2000, 3000 रुपयाचो जर टँकर हाडून जर उदक भरचें पडटा जाल्यार तुमी हजारांनी ह्यो मेगा प्रोजेक्ट हाडून फ्लॅट बांदता, तांकां उदक खंयचें दितलें? विश्वजीत हिमालया वचून घेवन येतलो भरून उदक? हाचो विचार करपाची गरज आसा. आज आमचे गांव हे येदे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट हँडल करूंक शकना. आमचे रस्ते बारीक आसा, ते रस्ते 12 म्हयने खणलेले आसता. 12 म्हयने ताचेर एक दीस केबल घालतात, एक दीस उदकाची लायन घालता, केन्नाच तो रस्तो फाटले बीजेपीचे सरकार आसतना लोकांक वापरूंक मेळना. दार उगडा तुमचे आनी भायर पळय. हांव कधी सांगता ते खरी काय फोट ते तुमकां कळटलें. खंयचो रस्तो फोडूंक नासलेलो आसा जाल्यार सांगा. काल रस्तो करता, आज फोडटा. पयशे कोणाचे? बीजेपीचे, प्रमोद सावंताचे, विश्वजीत राणेचे. हे पयशे आमचे, हे पयशे हे हांगा बसले ते लोकांचे टॅक्स पेयराचे. आज ही भयानक परिस्थिती गोंयान आसतना आनी हो जेन्ना विशय आज जाला, म्हाका दिसता हे निमतान आज जसो ओपिनियन पोल डे टायमार जाल्लो आनी जशी 19 डिसेंबराक स्वातंत्र्य मेळयलें ताचे पयलीं आज परत क्रांती जावपाची गरज आसा. राजकीय आपले आयडियोलॉजी सायडीक दवरा. कोण काँग्रेस आसतलो, कोण गोवा फॉरवर्ड आसतलो, कोण आप आसतलो, कोण बीजेपी आसतलो. आज गोंयकार म्हणून भायर सरपाची गरज आसा. प्रत्येकान भायर सरपाची गरज आसा. हातूंत पार्टिसिपेट जावपाची गरज आसा. कित्याक हे आज अस्तित्वाचो प्रश्न निर्माण जाला. हो आमचे गोंयचो, गोंयकाराचे अस्तित्वाचो प्रश्न निर्माण जाला. तुमचो भुरग्याचो विचार करात. तुमचे भुरग्यांक फाल्यां आज प्रोजेक्ट, स्कूल प्रोजेक्ट, एक असली प्रायव्हेट स्कुलाक, ती स्कूल कसलें सगळे VVIPची भुरगीं आहा ताका आकाडला आनी हावजींग बोर्डाचे जागो दिला. गोंयकाराची भुरगीं गव्हर्मेंट स्कुलान वचपाची परिस्थिती ना थंय, कित्याक गव्हर्मेंट स्कुलांची परिस्थिती बिकट आसा. जाल्यार फाल्यां आमचें राज्य आनी आमची जी पिढी आसा फुडली ती हे दिल्लीकारा कडेन कम्पीट करूंक पावतली काय ना, फिजिकली मेंटली, हाचो विचार प्रत्येक गोंयकारान करपाची गरज आसा. आनी हात जोडून परत अपील करता, हे मुवमेंटान सहभागी जाया. हो पॉलिटिकल मुवमेंट न्हय, तुमी गोंयकार म्हणून भायर सरपाची. आनी हो 39A म्हणून जो भस्मासूर विश्वजितान निर्माण केला, जो अख्खे गोंय भस्म करून उडयतलो आनी उडयला ऑलरेडी, परिस्थिती हाताभायर गेला. हाचे विरोधान मातशे भायर सरा, मातसो त्रास घेयात आनी रस्त्यार येयात. सगळे गोंयकारांक नमस्कार. हांव एक करमळे गांवचो आनी तुमी लास्ट 7 म्हयने पळयतात की करमळे गांवान असोच एक मेगा प्रोजेक्ट येयल्लो, 84 फ्लॅट्स, 46 शॉप आनी एक स्विमींग पुलाचो. आनीक ह्या दिसांनी आनी लास्ट तुमी 2 वर्सां पळयतात की कंटिन्युअसली प्रोटेस्ट जायत आसा. गांवांनी लोक भायर सरता, गांवांनी ओपोजिशन चाललें आसा, म्हणल्यार ते म्हणून जावन आसा लोक. आनी त्या प्रोटेस्टान जो मुख्य रोल करतात आमची बायलां. आमी म्हणटात की बायलां जी आसा आमची, हिंकां फक्त आपलें घर राखोंक कळटा आनी कांयच कळना, चूल आनी ती. बट तुमी पळयलां आसतलें की करमळचो प्रोजेक्ट जावं, चिंबोलचो प्रोजेक्ट जावं आनी आईचो पाळयांतलो प्रोजेक्ट जावं, की चडशी आसा ती आमची बायलां आसा. आनी ही जी बायलां आमची घरूच राखूंक, आमचें घरूच सांबाळपाक नको, पूण आमचें गांवूय सांबाळपाक आतां उठलेलें. आनी ही बायलां जी आसा, आमी म्हणटा पॉलिटिशियन की एवरी इलेक्शनाक की ही जी बायलां आसा हे खंय निवडून हाडपाचें मेजर काम करतात. पूण पॉलिटिक्स वाल्यांनी, गव्हर्मेंटांनी, सरकारांनी चिंतपाक गरज आसा की ही जर बायलां सरकार घडोवंकूय शकता जाल्यार सरकार उडोवंकूय शकता, एक गजाल. आनी बायलांक कमी सजमो नाकाय. आयज आमची बायलां इतकी सक्षम जाल्ली आसात की तिंकां आज कितें तें बरें वायट हे सगळे गजाली कळटात. आज हो प्रोटेस्ट म्हाका दिसता इतिहास घडलो की खंयचीच बायलां आनी खंयचेच गांवचे लोक DCP डिपार्टमेंटान ज्या पर्यंत जॉब ऑर्डरी मेळ्ळ्या शिवाय म्हाका दिसता वचना. आनी आज तिंकां रात घालची पडली, त्या डिपार्टमेंटान रात रावची पडली.
आणि तितून आमचो आमदार विरेश बोरकर एका रात रावन तिका मात पडलेले नाशिल्ले. दुसरी गजाल म्हणटा ती आज ज्या प्रमाणे ताका भायर काडलो थंयसरल्यान आज इतके वायट दिसले. कारण फाटीत म्हाका एक्सिडेंट जाल्लो आनी जेन्ना एक्सिडेंट जालो तेन्ना म्हाका आवय बापाय म्हणपाक बाबा आतां मातशी तूं कमी कर. बट म्हाका आयज त्याच आवय बापायचो फोन आयलो, आरे बाबा आमच्या विरेशाक पळय कसो भायर काडला, तूं कितें करता, तूं वचना, करमयच्या गांवचे लोक खंय आसा. म्हटल्यार हे विरेश बाबान आनी हे आमच्या गोंयच्या लोकांनी एक हिम्मत दिल्ली आसा सगळ्या लोकांक. म्हणून आयज हांगा हांव माझ्या करमयकारांक अपील करपाक येल्ले आसा. जेन्ना आमी करमयकार एक संकटान येयल्ले, आमगेर जेन्ना कोरोना कोविड येयल्लो म्हणटा पळय तसो आमगेर एक तो कोरोना आमच्या गांवांत जाल्लो 84 फ्लॅट्सा खातीर आनी 46 शॉपां. ज्या गांवांत अजून कॅरिंग कॅपॅसिटी जाल्ली ना, ज्या गांवांत उदकाची शॉर्टेज आसा, ज्या गांवांत रस्ते सारके ना, ह्यो जेन्ना गजाली इतक्या आसतना जेन्ना आमच्या सपोर्टा खातीर जेन्ना हे आख्खे लोक येयल्लो, स्पेशली विरेश बाब येयल्लो आसा आनी तेका जर आयज आमी आमच्या गोंयकारांक आमच्या बाकीच्या सगळ्या गांवांत जेन्ना आमच्या लोकांक गरज आसा तेन्ना म्हाका दिसता आमी करमयच्या लोकांनी सगळ्यांनी एकजूट जावपाची गरज आसा. आनी हो लढो जो आसा हे फक्त एक पायांचो उरलेलो ना, हो फक्त एक चिंबलकारांचो उरलेलो ना, हो आख्खे सगळ्या गोंयकारांचो लढो आसा. कारण हे आयज विरेश बाब आमचो हंगर स्ट्रायकर आसा, टील डेथ म्हटला. पूण ह्यो गजाली कित्याक करच्यो पडटा, आमचे बाट आसा, आमची शेतां आसा, हे जर आमी सांबाळना जाल्यार हंगर स्ट्रायक फुडें आमकां करचो पडटलो. आनी हे फुडें हंगर स्ट्रायक जावचें न्हू म्हणून आज तेणी स्वता निर्णय घेतलो आसा हंगर स्ट्रायक जावचे. आज आमची झाडां, दोंगर, आमची शेतां ही आमकां इतकी गरजेची आसात. कारण म्हाका दिसता ह्यो आमकां फक्त मागीर फाल्यां पुस्तकांत शिकचें पडटलें. आनी खास करून हांव आमच्या युथांक अपील करतात. कारण 2 दीस पयलीं आमचे छत्रपती शिवाजी महाराज हेंची रॅली जाल्ली आसा. ह्या रॅलीक आमी खूब यूथ पळयले आनी बऱ्याची गजाल. आमी एकठांय जावपाक जाय, कसलेय उत्सव आसूं बऱ्या मोठ्यान करपाक जाय. बट ह्याच युथांनी जेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजान जेन्ना झगडपा खातीर एक अन्यायाच्या विरुद्ध जेन्ना झगडपा खातीर जेन्ना आवाज उठलो, ती आमी आयडियोलॉजी इम्बायब करपाची गरज आसा. आनी खातीर हांव म्हज्या युथां कडेन मागतात की आमी इतके सक्षम आहात, ते नोकरी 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 खातीर आमी रावन नोकर जाला, लाचार जाल्ले आसा, स्लेव जाल्ले आसा, ते मनांतले काडाय. जर तर आमी स्वताचो स्टँड घेत जाल्यार आमकां दिसता कोण हाडूंक शकनात. म्हणून परत एकदा सगळ्या गोंयकारां कडेन आनी आख्ख्या युथां कडेन स्पेशली एक दुसरो युथ तुमकां अपील करतात की येवाय आमी एकामेकाक सपोर्ट दिवया आनी आमचो गोंय साल्वार करया.